सगळ्या तुमकां देवराव दिसतीको बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचे गुण तुमचे स्वामी आसूं मंगळभाव भयणो देव आमच्या जिवितांत जायते बरें करूंक सोदता आमी ताका उक्तेपण दाखोवंक जाय आनी जेन्ना आमी ताका उक्तेपण दाखयता तेन्ना तो आमकां आपल्याचे कृपेन आशिर्वादान आनी बरेपणान आमकां करता तर असलें देणें आमी घेवन आनी ताचे कृपेन वाडून आमकां आदार मागले आनी सवाय पावटी आमी निमोल मनाची निमोल काळजाची जाल्या जेजून आमच्या जिवितांत जागो दिवंक ना ताका पयसयता धांवडायला म्हणून कोण घेवन आमच्या पातकाची देवाची मोक्षाय मागली मोक्षाय मागून म्हणया हांव पातकी सोड करिता देवा आनी तुमकां मावा पयलो म्हजो गुन्यांव चालू सांगता मनाची उपकारान चालू वायट आदारून बरें सुरू हांवें जाणटी म्हाका मिल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासर कार्य सदांच आंकवार करी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पयलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाची विनवणी करात म्हूण प्रार्थना मागता सो पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मोक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं सर्वेस्परा आमच्या देवा सगळ्या मनाक तुजी भोजवण करून आनी बाबाक आमकां शिकयता ते प्रमाणे सगळ्या मनशाचो मोग करून आमकां फाव कर आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावरवी तो बरो वेळ तुजे सगळे जियेता घरात वळखयता सासणाच्या सासना हेब्रेवांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो पातकाचेर आज झुजताना आजून तुमकां रोगोत वाडो पर्यान झुजून पडूंक ना तुमकां आपली भुरगीं म्हणून देव तुमचे कडेन उर्बा हाडटली उतरां उलयलो ती तुमी विसरल्यात म्हज्या पुताक सर्वेस्पर तुज्यो चुकी काडटा तेन्ना तूं ताका चीक दी आनी तो तुका चुपाटी दिता तेन्ना तूं जीव सोडिनाकाय कित्याक सर्वेस्पर मोग करता ताका कास लावन शिक्षण दिता आनी आपलो पूत कसो लेखता ताका शिक्षा दिवन नीट करता
शिक्षण घेवचे खातीर तुमी सोंसतात. देव तुमकां आपली भुरगीं कशी वागयता. बापाची कास पडून शिक्षण घेवंक नासलेलो कोणूय तरी पूत आसो. कास पडटा त्या वेळार ती कुशालकायेची न्हय पूण दुखीची गोश्ट दिसता. पूण त्या उपरांत असले कास्ती भुरगीं खूब शिकलेलीं मनशां शांतीची आनी बऱ्या जिविताची फळां भोगूंक पावतात. तर तुमचे काळा लांबतले हात वयर उबारात आनी तुमची असोच जाली दोंगरां गोठ करात आनी तुमच्या पांयाची चांदरां नीट रस्त्यार पडून दी. अशें कुंटा तो धोको कातरून उडोवंक पडचें ना. पूण आदलें व्हड ताका मेळटलें. सगळ्या मनशां कडेन शांतीन भोगूंक आनी पवित्रायेन जिवंक वावरात. ही पवित्राय ना जाल्यार कोणाच्यानूय सर्वेस्पराक पळोवंक जायना. देवाची कृपा कोणाकूच मेळनासतना उरोना जावन सोत्राय दवरात. तुमचे मोदें घोडसाणीच्यो कोंबऱ्यो वाडोवन तुमकां नुकसाण हाडिना जावन जागृत रावात. नाजाल्यार सगळ्यांकूच वसो लागत. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावंदी. आपली भक्ती करतल्या जाय सर्वेस्पराचो मोग तोपता सासणांत जावंक सासना. परतून म्हणुया आपली भक्ती करतल्या जाय सर्वेस्पराचो मोग तोपता सासणांत जावंक सासना. असले मनशाक सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगळ्या मनान काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. आत्म्या मनशाक सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब आपली भक्ती करतल्या जाय सर्वेस्पराचो मोग तोपता सासणांत जावंक सासना. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणगालायेन वागयता तसोच सर्वेस्पर आपली भक्ती करतल्यांची दया करता. आमकां कित्याची रचल्यान तें तो बेस बरो जाता. आमी फकत धूळ माती म्हूण तुका उडाच आसा. जबाब आपली भक्ती करतल्या जाय सर्वेस्पराचो मोग तोपता सासणांत जावंक सासना. पूण आपली भक्ती करतल्या जाय सर्वेस्पराचो मोग तोपता सासणांत जावंक सासना. आनी ताचो बरार सांबाळटल्या जाय आनी ताच्यो आज्ञा उगडासान पाळटल्या जाय. ताची दया मोया पिणकेचे पिणकी. जबाब आपली भक्ती करतल्या जाय सर्वेस्पराचो मोग तोपता सासणांत जावंक सासना. उद्गाराचो नियम दिलो. जेजू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तुमकां वळखतां आनी ती म्हजो फाटल्यान करतात. Servizio तुमचे सोबे आसो. मागो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू तुवें खावन भायर सरून आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिशूय ताचे बरोबर गेले आनी सोनवार पावतूच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी सभा जाणां ताका आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं. हें सगळें हाका खंयचे आयले आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी कसलें घुसमिटां घडटात ती कशी. हो धवय न्हय काय? मारयेचो पूत जाकोब, जुजे, जुदास आनी सिमोन हाचो भाव. ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय
आनी ती ताचे विशीं घुसपताली. पूण जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक फकत आपल्या गांवांत, आपल्या घराब्यांत आनी आपल्या सगळ्या दायऱ्या मदें मान ना. आनी थंय कसलेंच वेंचणीक करूंक ताका मन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात धरून ताणें तांकां बरी केली. आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसली. जेजू क्रिस्ताचे सूख वर्तमाने मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जाणा ते भाशेन एका झाडाक बरी करून आंब्याच्या झाडाक बरें फळ जातलें जाल्यार ताका वेडूंक जाय. आनी हें झाड वेडना आसतना झाडाक दूख लागता. पूण त्या उपरांत ह्या झाडाक बरीपणां रुचीकपणां जाता. आमच्या जिवितांत अशेंच आमी दोनी आमच्या जिवितांत बरेपण अणभवतलीं जाल्यार वो आमकां जिवितांत बरें जिवीत मेळटलें जाल्यार जायते कश्ट आडमेटे दूख आमी सोंसूंक जाय. आनी कश्टांतल्यान आमी वाडटा तेन्ना आमच्या जिवितांत जायते बरेपण आमकां फावो जाता. तो दीस केल्यारूच आमकां दिसवतपण मेळटा, नाजाल्यार आमकां कांयच फावो जावचें ना. अशी एक काणी सांगता, जायते फावटी घडी आमी आयकल्या घडी आयच्या वाचपाक आमकां सर करून ती मेळटा. ही काणी एका मनशाची. ह्या मनशान जायते चोरलोलें आनी चोरीत चोरीत तो व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू चोरूंक पावलो. आनी जायते अशे करून व्हडल्यो वस्तू चोरतालो देखून एक फावटी चोरता आसतना तो सांपडलो आनी ताका बडबडीत घातलो. आनी बडबडीत ताचे मरणाची फरमण मारली. आनी मरणाची फरमण मारले तेन्ना ताची निमाणी घोडी आयली तेन्ना ताचे लागीं विचारलें, वॉट इज युअर लास्ट वीश? तुजी निमाणी इच्छा कितें? आनी ह्या मनशान म्हणलें, म्हजी निमाणी इच्छा जावन आसा, म्हजी आवय पळोवंक जाय. आय वॉन्ट टू सी माय मदर. आनी ताची इच्छा पुर्ण करून ताचे आवय घेवन ते आयले. आनी जेन्ना ताची आवय ताचे लागीं उलोवंक लागली तेन्ना तिच्या आवयच्या कानाकूच ताणें घास मारलो. आनी तेन्ना ताणें म्हणलें, म्हजी आवय तरी म्हाका ल्हान आसतलो तेन्ना ताणें म्हाका शिक्षा दिली वो कारेट केलो जाल्यार आयज हांव चोरूंक पावचो नासलो आनी इतल्यो व्हडल्यो चोऱ्यो करूंक पावचो नासलो. आयज काल हांव भुरग्यांच्यो पेन्सिल्यो, रबर, बूक चोरून हाडटाले, पूण म्हजी आवय म्हाका केन्नाच कारेट करूंक ना. देखून आयज हांव ही खास भोगूंक पावलो. मोगाळ भाव भयणीनो, आमची भुरगीं आसा तांकां आमी शिकोवंक जाय. आनी शिकयता आसतना घडी केन्ना मार पडटा, केन्ना तांकां दुसऱ्यो थापसाणी पडटा वो आडकुळ्यो जाता. आनी हे भाशेन जेन्ना आडकुळ्यांतल्यान भुरगीं वाडटा तेन्ना बरी जाता. फुडें आमी जाणा आमचे निवाडणी सगळी वाडटली, हांगासर आसा ती वाडटली. ल्हान आसतना आमच्या आवय बापाय आमकां कितलीं थापयलीं, धमकायलीं, मारलीं. देखून आयज आमी आज आसा ते दोचार की भाशेन पावल्यार तांचे हे देखीक लागून आमी पावल्या. घडी तांणी आमकां हे भाशेन आकारूंक नासलें जाल्यार, आमकां वेडूंक नासलें जाल्यार आमी आयज आसा ते जशे घडी पावचे नासलें. तांणी आमचे पासून हे भाशेन आमकां इतली दिशा दिल्या देखून आमी हे भशेन पावलेलीं आसा. आयज आमी भुरग्यां सगळें पळयता, एक ल्हान भुरगें तरी मोबायल घेवन खेळटा आनी तो मोबायल तरी काडलो जाल्यार किनोच मात तरी रडटलें. आनी मातशें व्हडलीं जालीं जाल्यार तीं भुरगीं आपल्या दुसऱ्या टॅन्टम दाखयता, अशीं मारूंक पळयता आनी
व्हडली जाली जाल्यार यूथ ती जाली जाल्यार तो तरी मोबायल दिना जाल्यार व्हडली हांव जीव दितोली आनी हे भाशेन धमकायता पूण आवय वो बापूय ते भुरग्या लागीं मोबायल काडटा वो मोबायल दिना कित्याक ताका कारण आसा कितें भुरगें वायट रस्त्यार पडोन जावं ताका हे भाशेन समजायता पूण आमी पळयता असलें वायट जागोनी आमी पळयता हाचे वयले वाचप आमकां हेच नदरेन उगडास दिता की देव तुका खास लायता म्हणजे कशें देव तुजेर वायट कितें येता जाल्यार तुजो मोग करिना म्हणून न्हय पूण तुका बऱ्या रस्त्यार घालूं वो तुका बरें दिवूं हें तुजेर देवान धाडोल्लें आसा अशें म्हणटा अदी करून ही पॅसेज आसा ती इस्रायल फौजेक लागता हें वाचप कित्याक ती अरण्यात रावन आपल्याच्या सुक्या जाग्यार ते भाशेन बऱ्या जाग्यार येताली सुरक्षीत जाग्यार ती येताली देवाचे गुणगुणटा जाय ती आमकां ह्या अरण्यात व्हरून हाडल्या पूण देव आमकां सुरक्षीत जाग्यार व्हरून सोदता आमच्या जिवितांत बरी कसल्यो जायत्यो वस्तू घडटात देवी पदार आनी दुसऱ्या वरांनी आमच्यो घडण्यो घडटात पूण असलें येता तेन्ना आमचेर वायट आयला आमचे खास येयला आमचेर मरण आयला आमचेर दुखणो येता हे भाशेन नदरेन न्हय पूण आमकां बरें मेवता एवढी करून जेन्ना आमी देवाक आमचे भितर सर करता तेन्ना आमकां जायतें बरें मेवतलें असले नदरेन आमी पळोवंक जाय हें की आमकां देवाचें उतर उस्तायता आनी शुभ वर्तमान आमकां अशें सांगता की जेजू बरें करून ताच्या गांवांत त्याच गांवांत भितर सतत पूण ताका मानून घेवंक ना पूण आमच्या जिवितांत अशें जाता देव आमचे भितर सरता आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत आमकां बरें करूं पूण फुडें आमी मानून घेवंक विसरता तर आयज देवाचो उतर आमकां उस्कायता की आमी शिटकावण्यो घेता वा आमच्या जिवितांत कितें आडकुळेचें येता तें कास्तीचें न्हय पूण आमकां देव आमचो मोग करता देखून आमी हें भोगूंक जाय म्हूण सांगता तर असले कुरपेन आमी वाडूं असले समजणेन आमी वाडूं आमकां सगळ्यांक आदार आनी बळ मागुया उबी रावया आमचे गोड देवाच्या आदार आमच्या याज्ञिक भावांक जायते वायट सोंसचे पडटा तांचो मोग जायते फावटी रागान फारीक जाता चुकता तेन्ना तोंडान सांगचे बदले आमी ताचें नांव निकियार तिंकियार उगयता आमची मनां उजवाडून देवाचो आदार मागुया
बाबा आमच्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्या आमच्यो खासगी गरजो आसा त्यो तुज्या हातांत आमी घालता आनी तूं आमकां दिताय ते उक्त्या मनान आमी घेवन आमकां तुजो आदार दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या बाबडीलो म्हज्या तुमच्या मरिदा सट पवित्रा दे बाबा म्हाका तशें जा म्हण म्हाका सर्वेस्वरा आमी तुजी चाकरां तुजे वेळीर ही दानां हाडून दवरता प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लागून ह्या मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारमेया सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवास मेया सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर पदवीदारा आनी शासनाचे देवा सोबताय आमी तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कोण तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या साद्याची केली त्या खातीर सगळे रचना आनंदान करता तुजी सेवा कृतमेन तुका वाखाणटा तारण मेळटली तुजी पोरसां सर्गार एका कळ्यान तुका दिनवासता तुज्या साता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवता सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता बाबा बरो संपवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही वेळी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुशेन स्मरण ससून विचारली
जेजून उकडो घेतलो बापाक विनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हटले हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर तुमची तेच कोणी जवळ जातो जेजून कास घेतली नव्यान बापाक विनवासलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हटले तुमी समेज घेयात आनी आपणें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कवराचे हे रगत पातकाचे मोक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज तुमच्या पासत ते वावरतले हे म्हज्या अभ्यासाक करात Baba tazo kupodo tuya Sumya Jesu ami odokata Hari ekasik te pieta Tete pati tumoi botaniso Ami tuje mora orkuta Baba तुझ्या मनाचा आणि गुणांच्या जेवणपणाचो आम्ही भक्तीपणे उदास करता आणि वाजविताचो आणि सडूची कास समर्पिता तुझे मुखार येऊन त्याची सेवा करून आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका देवासता आणि तुझी पुनरागमन शुद्धाच्या आवाज समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आम्ही नम्रतायेन मागता सविस्तर आख्खे पृथ्वीचे विसरले तुझे पवित्र सभेचा उदास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा लेगल्याने आमच्या कोणी बापा सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमाकार वाडली पुनर्जीवनपणाचो गर्भस धरून नेल्यान ते आमच्या बाबा भण्याची काकत कर तांकां आनी तुजे जगती मेल्ल्यान समेजता तुजे कोचुळे मुखामण पडोवंक पावो आमा समेजताची हे वेदी भोगून एकठांय जाल्या त्या तुज्या पुता आदमाची दया काकत कर म्हूण आमी मागता आगवाद मारी देवाची माई बायगेन तुझे तुझ्या पुतीच्या सांगाती बायगेन दोन पुता आनी सग काय तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वाटली तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां पावो जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्व दोनारी वैभव तुका शासनाच्या शासना देव आमकां आपल्या उदारपणान जायते फाव करता आनी देव दिता ते आमी घेवन अदे करून जेन्ना आमी बसता आमकां आडकुली नासा तेन्ना बरें मनान आमी घेवन आदार मेळोवन जेजून शिकयलेले मागणी म्हणुया आमच्या बाबा सखेच्या जय नांव पवित्र जय राज तुजी कशी सत्ता जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो विलास सांगताली आनी आमी आमची चुकोवण्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणी पडोवपी नाका वायटांनी आमकां निवार देवा आमकां सगळ्या वायटांनी पातकांनी काटांनी निवार दयगुण्या जिवितान बटाय संस्कार भलायकी पिकोणी आमकां दी सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बाबटणान बरवाशान अंतरेकता तर आमकां तेजो उद्धार काकुती स पातकांनी सुकय आनी स अपराधी वाटाय जेजून आमच्या सुम्यान आपल्या शिरसांक शांती दिली हो जेजू आमकां सगळ्यांक शांतीकाय म्हणटा तुमकां शांती उरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दीस सुदार आनी तुजी खुशी परवडणिका शांती दी आनी तूं सिकाय पदां सांबाळ जो जगास मोठयता शासनाच्या शासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोम्या आसूं एकामेकाक शांती
सगळे उचलले आणि लावले होतात. सगळे विश्वासान या समय घेतात दिसून लागली. म्हाका पावना तुझ्या कापसार म्हाका भलायकी मेळ्ळी.
उभी राहूया. प्रार्थना. देवा आमच्या मोकळ बापा, सोडण्याच्या या जेवणात तुझे जिवीक आमकां दिखाय आनी सासण्याच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार पावूंक उरले. त्या तुझ्या पेड्या वरवीं खरो भवाड सदांच ती उरूंक आनी वाडून वचूं. ह्या मागता जे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोम्या आसूं. सोपतीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.